लुकसान भरपाई म्हणून सरकारान फकत 2 लाख रुपया दिले. 2 लाखान केन्ना घर जाता? चिरे आसात पूण सिमेंट ना, रेंव आसा पूण खडी ना, अशी परिस्थिती आसा. माझ्या घर गेलें इथून, बुट्टेन घर गेलें, आयदन मडकी सगळ्यान गेलें. म्हाजें घर ल्हानच आसलें, घर बांदूंक जायनासलें, आनी तें घर म्हाज्या हेतूनसून उदक येयलें आनी सगळें घरान आसलें तितलें गेलें. कांय ना, 2 लाखांनी घर बांद म्हटलां. सरकारान आतां 2 लाख दिल्या, 2 लाखांनी घर जाता. आर्थीक मदत कितें येता? कोण करतलो? 2000 येताले ते बी पळय इलेक्शनाकून बंद आसा. ते आतां आमचें घर म्हणल्यार पळय बांदता तें घर, पण एका दिसाक रडोन दीस काडटा आमी. कित्याक चिरे आसत जाल्यार सिमीट ना, सिमीट आसल्यार खडी ना, खडी आसल्यार आनी सगळोच खर्च वाडला, खंयच आत घालपाचो ना. सरकाराच्या म्हणून कितें जाय न्हू. कांय जाणांक जाल्यार फकत 6000 रुपया लुकसाण भरपाय दिल्या, कितें तरी दिवंक जाय म्हूण हे पयशे दिल्यात. एकदां बाजार केलो काय पयशे काबार, घराचें लुकसाण कशें भरून येतले? एके बायलेन प्रस्न विचारला. जेन्ना हांगासर बुट्टी येयली तेन्ना म्हाजें नवेंच घर, फक्त 1 वर्स जाल्लें म्हाज्या घराक, आनी फक्त ऑलमोस्ट 1 मिटर उदक उरलेलें म्हाज्या स्लॅबाच्या वर वचपाक, आनी गोवोरमेंटान फक्त म्हाका 6000 दिल्या. तेन गोवोरमेंटान कितें सांगलें, कितें डॅमेज आसत, कितें आसत, भिंती क्रॅक आसत जाल्यारूच पयशे मेळटले. पूण तशें ना न्ही, 1 वर्स घराक जाल्यार तेका डॅमेज जावपाक शकना, तेजी भिंत क्रॅक जावपाक शकना, तेजी भिंत पडपाक शकना. बाकीचें ओवरऑल लुकसाण आसा तें कोण दितलो म्हाका? हांवें पावयल्ल्यो गोवोरमेंटा कडेन, हांवें पावयल्लें, हांवें परत लेटर केलें गोवोरमेंटाक, पूण तेजेर म्हाका रिप्लाय येयलें की पयशे दिल्या, जे पयशे दिल्या म्हणजे ते 6000 दिल्या, तेजेच म्हाका परत लेटर दिलें गोवोरमेंटान. हँडल करपाक जावंक जाय, पूण कितें करतली? गोवोरमेंट दिना म्हणटगीर शेवटी आमकां कितें तरी करचेंच पडटा न्ही. कांय बायलांनी शिशू वाटिकेन आपलो संवसार थाटला. हुंवाराच्या उदकान घर व्हांवले, कपडे व्हांवले. फाटले 6 महिने शिशू वाटिकेन संवसार थाटला. 2 लाख रुपया लुकसाण भरपाय दिल्या, पूण 2 लाखान घर उबें रावचें ना. शिशू वाटिका चालू केली जाल्यार खंय वचप तें खबर ना. आमचें घर उदक घेवन सगळें आमचो संवसारू गेलो, घरू गेलें. आमी सद्या शिशू वाटिकेन हें घेतलां म्हणून थंय आमकां मातशें त्रास जाता, पूण अशें हें केलां आमी. मातशें 5 महिने जाले आमी शिशू वाटिकेन रावता. शिशू वाटिका स्टार्ट जाल्यार आमकां परत सगळें सामान घेवन सगळ्याक भोंवचें पडटलें. घर सद्या बेकार आसा, कितें तरी कामू बी ताका जाय अशें गरज. हें घर पडलेलो खूब त्रास जाले आमकां. संवसारू आमचो गेलो आनी घरूय गेले. रोखडीच मदत केली? मदत करूंक ना. सध्या आमी मागीर शिशू वाटिकेन आमी रावली. आतां सध्या 2 लाख दिल्या न्हू आमकां. आमी सध्या हांगा रावता, पूण आमकां म्हाका मातशें न्हांवपाक बी मातशें हें जाता, त्रास जाता, म्हणजे भायर वयचें पडटा. बेश्टो हाडू लावन आमी न्हांवपाक मातशें केलां. मातशें म्हाजें घरूच एकदां हें जाल्यार पुरो, घराक लागून म्हाका हेल्प जाय आतां. मातशें म्हाज्या घराचेंच म्हाका खूब टेंशन जालां. हुंवार येवन गेल्यार आतां 6 महिने जायत आयले. लुकसाण भरपायच्या नांवा खाला लोकांक अक्षरशा फटयला. कांय जाणांक 6000, कांय जाणांक 10000, जाल्यार घरा व्हांवून गेल्ल्या लोकांक 2 लाख रुपयांची लुकसाण भरपाय दिल्या. गोंय मुक्तीच्या हिरक महोत्सवी वर्सा कार्यावळीचेर कोट्यांनी रुपयांची उधळपट्टी करपी सरकाराक त्रासान आशिल्ल्या सर्वसामान्य गोंयकारांची याद कशी काय जाली ना, असो प्रस्न उप्रासले बगर रावना. कोणी तांदूळ दिता, कोण हें दिता, तें दिता, हें करून हांव खाता. कोण करता मदत? आतां पळय इतले बुट्टी येले, सगळे लोकांक मदत केले. हे सगळे लोकांनी दिल्ले ते मातशे, कोणी येल्ले गेल्ले पळय तेंच्यांनी दिल्ले, ते हातरून कामरून म्हणटा ते तेंचे दिले. सगळे उदक येवन सगळे बुडती येयली, सगळी पाड जालो आमचं घर आनी सगळे वस्तू, टेबल, बुकां, भुरग्याचे कांयच उरना. आमकां घालपाक कपडे सुद्दां ना, कांय ना, जेवणाक ना, कांय ना. आमी 4 दीस भायर रावली ते वाड्यार. आमचे फ्रेंड सर्कल आसा सगळे, ते वटेन सगळे आमकां वेली, थंय रावली आमी. मागीर उदक जाल्यार सगळे रेबो आनी सगळे कुसलेले सगळे घरान गन जाली. निवड करता आतां आमकां 15 दीस जाले. आमकां सरकार कडेन कांयच ना. भायरचे येयली सगळीं, मडगांव आनी पणजी हेवटेनचे सोशल वर्कर आसा ती येयली आमकां. आमचे पडलेले ते वटेन आमी बांदता न्हू, ते पडला आनी ते पडला, फाटल्यान सगळें मोडलां आमचे. आमकां कांयच मदत ना. गोमंतक टीव्ही खातीर सारिका शिरोडकर. ह्या विशयाचेर सविस्तर तुमकां पळोवंक मेळटले तिचें मत ह्या कार्यावळीन. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.